नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक गोंय घटक राज्य दिसाच्या सगळ्यांक परबी सगळ्यान पयलीं आणि आमी सध्या सेंट्रल लायब्ररीन आसा आणि एक बऱ्यापैकी प्रोग्राम हांगासर सेंट्रल लायब्ररी वतीन हांगासर आयोजीत केल्लो आणि प्रोफेसर प्रज्वल सकरदंडे सर हांच्यांनी आयज अबाउट दी स्टेटहूड डे तशेंच ताज्या पयलींचे जे कितें कितें घडलें ओपिनियन पोल वेळार सुद्दां कितें घडलें हाज्या बद्दल सुद्दां एक सुंदर अशी म्हायती तांच्यांनी हांगासर आमकां दिल्ली आसा. आयचो आमचो प्रोग्राम स्पेशली तुमच्या खातीर हाडला आनी एका कारणां खातीर. सर वेलकम टू सगळ्यान पयलीं अँड थँक्यू. तुम्ही आयज जे उलयले ते खरेंच म्हाका दिसता प्रत्येक युथान पयलीं आयकपाक जाय आनी ते लक्षांत दवरपाची गरज आसा, कारण आयकून सगळे जाण वता ताजेर लक्षांत दवरिना. आयज एक स्पेशल प्रोग्राम करपाचो चिंतलो सर हांवें 30 आणि 31 मे 1987 सो त्या टायमार पेपर्स कितें म्हणटाले ताजेर आमी आयज उलोवया अशें चिंतले. सो आमचे कडेन कांय पेपर्स आसा. सगळ्यान पयलीं हांव घेता हो 30 मेचो जो सुनापरांत आसा ताजे वयल्यान सुरू करता सर. सुनापरांत आमच्या गोंयचो जो कोंकणी आणि आत्ता तुम्ही म्हायती दिली त्या प्रमाणे 13 मेक म्हाका दिसता 1987 हो पेपर सुरवात जाल्लो सुनापरांत. सो सुनापरांताची पयली आणि सुनापरांताची बरी एक तांचो जो 30 मेक जो आशिल्लो तो एक बरो तांचे एक लेआउट आशिल्लो. तातूंत ती हेडलायन आशिल्ली भारतीय संघराज्यातल्या 25व्या गोंय राज्याचो जल्म. हे 30 मेक. सो 30 मेक नोटिफाय जालो, रेटिफाय जालो वायस प्रेसिडेंट कडल्यान. सो हे त्या दिसा पयलीं सगळ्यांक खबर आशिल्लें. ओके, खबर आशिल्लें म्हणजे कितें जालें तें जेन्ना लँग्वेज एज्युकेशन जालें गोंयांत, कोंकणी मराठी जे एज्युकेशन जालें 1985 आणि 1986, followed by 4th February 1987 कोंकणी was declared as official language of Goa. ओके, in the देवनागरी स्क्रिप्ट. मागीर हो पेपर आयलो फर्स्ट कोंकणी न्यूजपेपर अशें हांव म्हणपाक शकना, कित्याक ताज्या पयलीं उदेंतीची साळक म्हणून पेपर आशिल्लो कोंकणीचो. पूण असो नॉर्मल जो न्यूजपेपर आसता लायक नवीन टायम्स तसो हो 13th मे 1987 आयलो, म्हणजे फॉलो एज अ रन अप टू द स्टेटहूड. सो कोंकणी जेन्ना ऑफिशियल लँग्वेज म्हणून रेकग्नायज जाली 4th February 1987 तेन्ना ऑटोमॅटिकली हें आशिल्लें पळय फ्रॉम फेब्रुवारी टू 30th May 1987 जर तुम्ही पहिले फेब्रुवारी 1987 टू 30th May 1987 देर इज अ लॉट ऑफ थिंग्स हॅपनिंग इन गोवा ऑन द पॉलिटिकल फ्रंट. म्हणजे कोंकणी ऑफिशियल लँग्वेज जाली. सो नॅचरल एस्पिरेशन्स ऑफ द गोवन्स वॉज दॅट वी शूड नाव हॅव अ फुल फ्लॅज स्टेट. ओके, सो 29th April 1987 a delegation led by the then chief minister Pratap Singh Rane, मागीर मॉविन गुदिनो, चर्चिल आलेमाव, एदुआर्दो फालेरो द देन लोकसभा MP, शांताराम नायक द देन लोकसभा MP, आणि अशें मेळून ते सगळे मेळ्ळे. तेन्नाचो तो राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो. राजीव गांधी वॉज अ प्रायम मिनिस्टर. सो ताका वचून ते मेळ्ळे आनी तांणी सांगलें की आतां आमकां ऑफिशियल लँग्वेज कोंकणी जाली, हें जाली, यू हॅव टू ग्रांट अस स्टेटहूड. सो ताणें 28th and 29th April 1987 ही मिटींग जाली विथ राजीव गांधी. आनी मागीर राजीव गांधीन शांताराम नायक जो MP आशिल्लो लोकसभान ताका सांगलें की हो तूं इशू लोकसभेन रेज कर at the 0 hour. So 11th May 1987 Shantaram Naik raised this issue in the Lok Sabha and it was unanimously passed that Goa should have a statehood. कोणाचेच opposition आशिल्लें आनी तेन्नाचो तो आशिल्लो झैल सिंग, मागीर बुट्टा सिंग, ती पयलींची दिल्लीची चीफ मिनिस्टर शीला विसरलो तेजें नांव, ती सगळीं आशिल्लीं आनी दे ऑल्सो हेल्प. आनी एदुआर्दो फालेरो, शांताराम नायक. आनी पूण हाज्या पयलीं लुइजीन फालेरोन जो नावेलीचो MLA आशिल्लो ताणें रेज केल्लो हो आमच्या गोवा असेंब्लीन की प्रताप सिंग राणे तेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना स्टेटहूड गोंयांक मेळचें म्हणून हें लुइजीन फालेरोन पयलें हें केल्लें, म्हणजे इंट्रोड्यूस केल्लें हातून आमचे गोंयचे असेंब्ली. मागीर हे सगळें जावन 11th May 1987 जालें आनी मागीर 30th May तेन्ना गोंयान गोवा दमन दीव अशें युनियन टेरिटरी आशिल्लें जे दमन आनी दिवच्यान रिप्रेझेंट करताले. सो तांच्यांनी सुद्दां केन्ना हें करूंक ना, ओपोज करूं ना. एक दमनचो एक दिवचो आशिल्लो असेंब्लीन, कित्याक आमची असेंब्ली आशिल्ली 28 गोवन MLAs आनी एक सीट फॉर दमन, एक फॉर दीव. सो 30 MLAs. सो फ्रॉम 30 MLAs I don't know whether I should say it progressed or regressed, but we went to 40 MLAs. So the assembly was from 30 to 40. My lieutenant governor to governor,
आणि प्रताप सिंग राणे हू वॉज द इन्क्युबंट चीफ मिनिस्टर बिकेम द सो तातूरच एक सब टायटल आशिल्लो तो ताका दाखवूंक सोदता. राष्ट्रीय सुतकाक लागून प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांगेले भेट रद्द गोंयान येवपा आशिल्ले त्या टायमार तेजे रद्द जाले. किसान फुडारी चरण सिंग सोंपले. फाल्यां दिल्लीत निमणे संस्कार हो 30 तारखेचो जो सुनापरान्त आसा. आदले प्रधानमंत्र्याच्या मानाक 4 दिसाचो राष्ट्रीय सुतक. सो त्याच टायमार म्हाका दिसता त्यांचे तो प्रायम मिनिस्टर जो आशिल्लो न्ही चरण सिंग चौधरी म्हणून तो ही पास्ड अवे. Okay, so naturally when the ex-former prime minister had passed away, Rajiv Gandhi was supposed to come here. Okay, so he could not come this thing. So because 30th May is the statehood day. So in a little later he came and he एक plaque आशिल्लो तो ताणे unfurl केलो confirming statehood to Goa is now. खंय जाल्ले सर? हांगा I think it was on the आझाद मैदान काय कंपाल ग्राउंड. आय थिंक कंपाल ग्राउंड्साचेर जाल्लें. ओके. तो बरेच वेळा उपरांत आयलो काय? ना, just a few days after that he came and he म्हणजे ऍक्च्युअली 30th May सगळे ते हे दवरिल्ले प्लाक एव्हरीथिंग वॉज रेडी. फक्त ते अनवील करपाक म्हणजे एक ते प्रायम मिनिस्टरान कन्फर्म केलो न्ही. सो प्रताप सिंग राणेन ताका इन्व्हाइट केल्लो तूं यो आनी ते अनवील कर म्हणून ते तो ताणें. सो दुसरे दिसाचो सुनापरा नामाचो फास्ट वयता. गोंय राज्याचे पयले राज्यपाल डॉक्टर गोपाल सिंग आनी पयल्या मंत्रिमंडळाक अधिकाराचो सोपूत. हो एक सुंदर आनी हो कित्याक वाचता हांव तातूंत आनी एक इंटरेस्टिंग बातमी आसा ती हांव तुमकां सांगपाक सोदतां. सो तातूंत पयले जे मुखेलमंत्री जाले जे प्रताप सिंग रावजी राणे तांच्यांनी सोपूत घेतलो. सो ताजे उपरांत हे सोपूत घेतना हे सोपूत घेतले पळय ताजे एक बरें विश्लेशण दिल्लें मंत्रिमंडळ सोपूत. तातूंत हांव कांय लायन्स तुमकां वाचून दाखयता. हातूंत राज्यपालांनी श्री राणे हांकां पद आनी गुप्ततेचो सोपूत दिलो. श्री राणे हांच्यांनी हिंदी भाशेंतल्यान देवाच्या नांवान सोपूत घेतलो. ताज्या फुडें 5 तेंची नांवां वाचून दाखयता तुमकां. जे 5 मिनिस्टर तांच्यांनी फर्स्ट सोपूत घेतले गोंय म्हणजे घटकराज्य जाल्या उपरांत. मुख्यमंत्री उपरांत श्री शेख हसन हरून हांकां हिंदींतल्यान, श्री फ्रांसीस कायतान सार्दीन हांकां कोंकणींतल्यान, श्री हरीश नारायण प्रभू झांटये हांकां मराठींतल्यान, जाल्यार श्री वैकुंठ गोविंद देसाय हांकां इंग्लिशींतल्यान राज्यपालांनी अधिकार आनी गुप्ततेचो सोपूत दिलो. ही म्हाका एक सुंदर हे आशिल्लें तेन्ना. हाजे बद्दल तुमी थोडे कितें सांग. सो आतां पळय ते पोझिशन कितें आशिल्लें, लेफ्टनंट गव्हर्नर जो आशिल्लो ते डेजिग्नेशन चेंज जावन गव्हर्नर जालें. ओके, सो डॉक्टर गोपाल सिंग वॉज द गव्हर्नर न्ही, लेफ्टनंट गव्हर्नर. सो ही progressed to as the governor of the new state of Goa, Dr. Gopal Singh. आणि प्रताप सिंग राणे जो chief minister of the union territory of Goa, Daman and Diu, he was sworn in as the chief minister of the Goa state. So that was the आणि ते शेख हसन हरून आशिल्लो जो health minister आशिल्लो and law also I think he was, and Francis Sardin who later on became the so Congress government आशिल्लो. And then Vaikunt Desai म्हाका दिसता he was a Kepe MLA, and there was one more you mentioned, Vaikunt Desai Zhate, Narayan Zhate. He was elected from the Maye constituency because he had defeated Shashikala Kakodkar that time. And the government was already there in the 1984 elections. They were elected. Then मागीर हे स्टेटहूड नंतर परत स्वेरिंग इन करचें पडलें काबो राजनिवासान. पूण ती मंत्रिमंडळा तशीच उरली सगळी, कंटिन्यू जाली काय? मंत्रिमंडळा कंटिन्यू जाली. So who are the only thing that कितें जालें, फ्रांसीस सार्दीन तो जो एज्युकेशन मिनिस्टर पोर्टफोलियो आशिल्लो तो काडून झांटयेक दिलो. तो झांटये बिकेम द एज्युकेशन मिनिस्टर. सो आमची पॉलिटिकल हिस्ट्री कितें आसा ती मातशी हातूंत एक म्हाका आनी एक तातूंत एक सबटायटल आसा, गोंय मंत्रिमंडळ अधिकारांविशयी मतभेद. सो ते वाचून दाखयता, स्मॉल आसा ती. गोंय राज्य जातकच सगळे अधिकार मंत्रिमंडळा कडेन येतले तेन्ना मंत्र्यांकडे कितलो अधिकार आसचो आनी मुख्यमंत्र्यांकडे कितले आनी खंयचे अधिकार आसचे हे विशीं गोंय मंत्रिमंडळ मतभेद उपरासल्यात अशें समजता. जाणकारांनी सांगले की कालचे मंत्रिमंडळाचे बसकेत हे मतभेद उक्ते जातकच त्या प्रश्नाचेर फुडले बसकेत विचार करपाचे थाराव तुर्ततेच पेच मिटला. तो एलोकेशन ऑफ पोर्टफोलियो हातूंत भितर मातशी म्हणजे झगडी अशी न्ही, तांचे हें जाल्लें रायट्स कितले आसतले, कितले जाण आतां मिनिस्टरांक म्हणजे बिकॉज पयलीं आमी लार्जली डिपेंडंट ऑन द सेंटर आशिल्ले न्ही. सो इफ द गोवा गव्हर्मेंट ऑफ युनियन टेरिटरी ऑफ गोवा दमन एंड दे वॉन्टेड टू इम्प्लिमेंट एनी स्कीम दे हॅड टू रन टू द सेंटर. ओके, बट आफ्टर दॅट द स्टेटहूड म्हणटकीर वी हॅड टू जनरेट आवर ओन resources, financial resources.
सो ताजे खातीर मागीर वी हॅड टू जनरेट एवरीथींग. सो दॅट इज वाय द पोर्टफोलियो एल्युकेशन. सो फ्रॉम 1987 आफ्टर द स्वेरिंग इन ऑफ द statehood government till 1989 it was all okay, but after 1990 you know what happened. बरोबर. हांव राष्ट्रमत घेता. राष्ट्रमताचेर हे 30 मेक गोवा राज्याचा आज उदय बरो तेंच्यांनी स्टार्टिंगूच हेडलायन दिल्ली. ताज्या वांगडाच चरण सिंग हांचे निधन, म्हाका दिसता त्याच दिसाचे निधन जाल्ले ते कारणान खुबश्यो गोश्टी आमच्या गोंयान सादोच तरेन सुवाळो जावपाचो हे केल्लो. सो सेम आसा, गोवा राज्याचा आज उदय, राज्यपाल व मंत्रिमंडळाच्या शपथविधीने संपन्न होणार हे नॉर्मल आशिल्लें. राष्ट्रमत 31 तारखेक गोवा राज्याचे विधीपूर्वक जन्म आणि तांच्यांनी बरे फोटो घातले ताजेर. हो जो आसा तांचो जो मेन जी पेज आसा ती. आणि ही हांव कित्याक दाखयता कारण म्हाका दिसता सगळ्यांक कळपाक जाय की गोंयान जेन्ना हिस्ट्री आसा आमची गोंयची जी जर ती आमचे ओपिनियन पोल जावं किंवा घटक राज्य जावं कितें जाल्लें कशें जाल्लें हाजे बद्दल जाणून घेवप भरपूर गरजेचें आसा. राष्ट्रमत सुद्दां खूब बऱ्या तरेन बरयताले त्या टायमार. पेपर म्हाका दिसता एक बऱ्या तरेन बरोवपाची एक लिखाण जी शैली आशिल्ली ती वाचतना म्हाका कळटा की भयानक दिसता ते अशें सारकें कोणाक लागता अशें बरयताले. ते थोडे जे जर्नलिस्ट आशिल्ले न्ही ते देवर लायक देर वर मेनी जर्नलिस्ट. सावळ म्हणून आशिल्लो, मागीर वामन प्रभू, अशें ते सामके म्हणजे गुरुदास सावळ गुरुदास सावळ तातूंत वचून सगळे ते काडटाले. इवन ते फोटोग्राफ अंबाजी कामतीचे फोटोग्राफ जर पळयले तुमी ते सगळे त्या मोमेंट ते कॅप्चर करताले. आणि ते आय एम नॉट सेइंग दॅट प्रेझेंट जर्नलिस्ट डोंट डू इट, दे ऑल्सो डू इट. इनफॅक्ट दे आर मच मोर देअर इन आय सेड ऑन द आंदोलन्स. दे आर सक्सेसफुल. कॉन्ट्रिब्युशन ऑफ द प्रेस इज ह्यूज. ऑल द यंग लायक यू एंड अदर पीपल दे वर देअर. सो पूण तांकां आनी कांय हें नाशिल्लें न्ही. दे वर द ओनली थिंग ओके तुजी न्यूज सारकी बेस्ट आनी गोमंतक बी सगळें. सो इफ यू गो टू सी यू विल फायंड देर आर डिटेल्ड ते सगळे एक्झॅक्टली सारके बरयताले कितें जालें, checking, verify the facts. They will go personally meeting करून आणि they were waiting outside to meet the chief minister. ताजे कडल्यान हे घेऊन अशें करून पूण ते टायमार पॉलिटिशियनूय खरे उलयताले, सांगताले. politicians also if you go to see were largely अशें म्हणना बट सिन्सियर अशें ऑनेस्ट अशें आशिल्ले. इफ यू गो टू सी कित्याक हे 1990च्यान जे सुरू जालें न्ही डिफेक्शन्स, हॉर्स ट्रेडिंग, मागीर ते सगळें ओपनली. आतां टुडे लायक इफ यू से पॉलिटिशियन म्हणजे कितें, suppose if anybody calls me a politician, suppose if anyone calls me a politician, I will take it as an insult. Because politician म्हणजे आता आमकां वेगळो पॉलिटिशियन म्हणजे एक पयसो करपी who is destructive अशें. I'm not saying all are like that, but most of them are like that. So so ताजे खातीर if you go to see these news which is covered, they will give it a lot of in depth. जस्ट एक सांगपाक सोदता, गोमंतक हो 30 मेचो गोमंतक पेपर आसा जाचेर हेडलायन आशिल्ली, मेन हेडलायन की माजी पंतप्रधान व किसान नेते चरण सिंग यांचे निधन ताज्या बद्दल 4 दिसाचा दुखवटा जाहीर. ते तर जाले. ताज्या सकयल जी हेडलायन आशिल्ली की राज्योत्सव सोहळा 3 जूनला. हो म्हाका दिसता तो जे तुमी म्हणले 3 जूनाक राजीव गांधी आयल्लो तो, कारण 4 दिसा उपरांत तो सोहळा. गोव्याचा घटक राज्य म्हणून उदय, पंतप्रधानाची भेट लांबवणार, शपथविधी मात्र आज. ती शपथविधी त्या दिसाच घेवची पडली ना. ज्या दिसा तुका स्टेटहूड रेटिफाय जालें प्रेसिडेंटान, द रूल वॉज दॅट द गव्हर्नर is appointed on that day and he has to constitution म्हणजे त्या दीस ते स्वेरिंग इन त्या दीस जावपाक जाय. 30th मे जर तुजो स्टेटहूड जालो, स्टेट जन्माक आयली, तो स्टेट हॅज टू हॅव अ चीफ मिनिस्टर न्ही. द स्टेट हॅज टू हॅव अ कॅबिनेट मिनिस्टर इन प्लेस and the state has to have a governor in place. So त्या दीस स्वेरिंग इन जावपाक जाय. सो दॅट वॉज द. सो ताजे उपरांत हे 31 तारखेचो गोमंतक, ताजेरूय तांच्यांनी फोटोज दिल्ले जे शपथविधीच्या वेळार जाल्ले ते सगळे फोटोज. आणि हे सगळं ब्लॅक अँड व्हाईट इन सुंदर. म्हाका लिखाण खूब आवडलें जेंच्यांनी, ज्या संपादकान किंवा जे सब एडिटरान बरयला, इतले सुंदर बरयला. हेडलायन आशिल्ली गोवा राज्य मंत्रिमंडळाचे शपथविधी संपन्न, जे काबोग म्हाका दिसता जाल्ले, काबो राजनिवास दोनापावल जाल्ले. सो इंग्लीश पेपर हेराल्ड सगळ्यान पयलीं घेता. हो इंग्लीश खूब पयलींचो पेपर. ताजेर बरे तांच्यांनी एक फोटो दिला आणि गोवा स्टेट इज बॉर्न तुमी पळोवंक शकता. हे म्हाका आवडले, खूब सुंदर अशी तांची हेडलायन आसा, गोवा स्टेट इज बॉर्न. ही हेडलायन आशिल्ली. बट तातूंत न्ही सर तांच्यांनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो जो बोर्ड आसा तेजेर तो ब्लॅक केला सकयल. म्हाका दिसता गोवा, दमन आणि दीव जे आशिल्ले न्ही, ते गोवा तो बरो फोटो घातलेलो. इट बिकेम अ स्टेट ओनली. सो स्टेट जाली. हेजो एक म्हणजे हो 31 तारखेचो पेपर, सॉरी 30 तारखेचो. सो कितल्या फास्ट कामां तेन्ना जाली आणि कितल्या फास्ट सगळे म्हणजे गोवा, दमन आणि दीव सगळे काडपाचो प्रयत्न केलो. गोवा स्टेट इज बॉर्न
हो 30 तारखेचो पेपर वाचले उपरांत म्हाका खुबशी इन्फॉर्मेशन कळटा. आनी एक तातूंत सर एक सब टायटल आशिल्लो तो खूब इंटरेस्टिंग आशिल्लो. म्हाका ताजेर मातशें थोडें हें जाय आशिल्लें की illegal CM. Later in the afternoon, the Goa Congress welcomed the formation of the Goa state but objected to the chief minister and government elect as illegal. हे कित्या खातीर अंदाज तुमकां जर खबर आसा जाल्यार कितें म्हणलें later in the afternoon the Goa Congress welcomed the formation of the Goa state but objected to the chief minister and government elect as illegal. No, I think because maybe I'm just guessing that because it was not elected, in the sense it was elected earlier, पण जेन्ना statehood जालें ते statehood from union territory to statehood swearing in जालें न्ही तें, पण they were already elected in the previous elections. Okay. So they had continued. So these people must be saying that how can you swear in though that government which was not elected after statehood. Okay. म्हणजे statehood जाऊन ते election जाऊन आणि the previous have been continued. So their continuation they are dubbing is as illegal. That is what I feel. So just answer, Dr. Wilfred D'Souza, party president, declared it is unfortunate that at the very inception this new state is going to have an illegal government headed by an illegal chief minister. The Union Territory Assembly should have been wound up and the people allowed to choose the first yes, government. Exactly. So I said तुम्ही म्हणतात ते सारखे आसा. इलेक्शन जाल्याशिवाय जो हे जालो न्ही म्हणटकीर विल्फ्रेड डिसोजा जेन्ना आशिल्लो ही वॉज अ व्हेरी ग्रेट CM एक्सेट्रा. तो पूण सगळे हांकां तो धारेर धरतालो की तो ओके हें ओगीच करनाशिल्लो. सो ही यूज टू एंड ही वॉज आय थिंक हे the press, senior journalists and all that, used to cover it. Of course, even now the papers which are coming like Naveen and especially Gomantak, as Gomantak jar tumhe paper pahla, it is excellent. Now it has become excellent. Okay, so we cannot say that. I would say that the present Gomantak is much ahead of the past Gomantak. But Poilichan Gomantak and Naveen Times has been there leading, and they were always, सगळे भितर काडटाले and they used to go all that. So this is this Herald of Goa state is one सुंदर अशें आशिल्ले. So 2-3 पेपर उरले. टाइम्स ऑफ इंडिया चड मेजर काय कवर करूंक नाशिल्ले. चरण सिंग डेट हे अशा 30th मेचो सर. सो तातूर फक्त एक नो फेस्टिव टू रिंग इन द स्टेट ऑफ गोवा. सो बिकॉज ऑफ but this Times of India was a Times of India वो म्हाका दिसता national paper. National It's a national paper because Times of India Bombay. Goa नाशिल्लो. Bombay. सो त्यांना तांच्यानी गोयचे चड काय कवर करूं लागीं आमचे फक्त बॉम्बे वेस्ट कोस्ट टाइम्स म्हणून एक पेपर आशिल्लो. हय. सो हे पेपर म्हाका दिसता सुंदर तांच्यानी. आणि पयलींचे पेपर जर पळयत न्ही तुमकां लिखाण इतले तांचे जर्नलिझम आसा न्ही ते म्हाका दिसता खूब शिकपा सारखे आशिल्ले. आणि ताजे जे बरोवपाची शैली आशिल्ली म्हाका दिसता सर ह्यो गोष्टी जे यूथ आसा खास करून यूथ कित्याक म्हणटा कारण फुडें पास ऑन करतलो जाल्यार तांच्यांनी आयजूच शिकपाची गरज आसा. आनी हांव खुबदां तांचे कडेन उलयतना ह्यो गोष्टी सांगताय बीन. आणि जशें आत्तां एका प्रेसाक तुमी उलयतना सांगले की कितपत सांगप आणि कितपत अंडरस्टँड करून दिवप. कारण अंडरस्टँड जावन फुडें येवपाचें एक हे आसता. आयज म्हाका दिसता स्टेटहूड आसा 37 स्टेटहूड आमी मनयता. पूण गोंय तुमी पळयल्लें गोंय आनी आतां आशिल्लें गोंय डिफरन्स आसा. Vast difference asa. I remember my Goa in childhood. It was सगळेकडे greenery, सगळेकडे म्हणजे it was very beautiful. Okay, सारखे म्हणजे too beautiful, too good it was. But now when you compare that Goa, I think that Goa doesn't exist. That Goa of 70s of my childhood, 80s of my childhood does not exist at all. After 84 you find a change in Goa, and post statehood, very sorry to say, there has been so much rampant corruption and so much of hill cutting and so much of destruction of Goa that Goa of those days and now it is completely changed. एक गोष्ट म्हाका दिसता एक 10 वर्सां पयलीं एक्झॅक्टली 10 वर्सां पयलीं आसतली आमी सरान एकदा प्रोग्राम केल्लो कला अकॅडमीन आनी सराचे स्टुडंट्स आशिल्ली. तेन्ना आमी एक गोष्ट उलयलेली की कला अकॅडमीच्या पलतडी जे चल्ला ते पळयत जाल्यार फुडल्या 5 वर्सांनी अश्यो इंडस्ट्रीज डॉमिनेट करतली आमकां की आमी स्वताचे एक ओपिनियन दवरपाक सुद्धा शकचे ना. की ते सांगतले आमी कितें करपाक जाय, ते सांगतले आमी खंय उठपाक जाय, खंय बसपाक जाय. आनी आयज एक्झॅक्टली सर ते जाता. कारण आमी येदे व्हडल्यो हॉटेल्स पळयता
हॉटेलीचो ओनर भायलो आसतलो पूण ते काम करपाक टॅक्सीक जे आसतले पळय ते म्हणजे ते सांगतले की तुका कितले टॅक्सी मेळटल्यो कितले मेळटले. सो हे चित्र आनीकूय वर्स जावपाचें आसा अशें दिसती पडटा. आनीकूय वर्स जावपाचें आसा कित्याक द रेट एट द प्रोजेक्ट जे येतात न्ही दिल्लीच्यान इतले प्रोजेक्ट्स आसा. फॉर्च्युनेटली लोकल्स आर ओपोजिंग इन द रिस्पेक्टीव विलेजीस. आतां जस्ट एस्टरडे खंय तरी एक प्रोजेक्ट येता बिचोले दिसता तो बिचोले प्रोजेक्ट. सो massive project. म्हणजे आता कितें जाला गोवा इज बिकम फ्री फॉर ऑल अँड एव्हरीबडी एज आय सेड अर्लियर वॉन्ट्स टू हॅव अ स्लायस ऑफ गोवा. सो कसले कसले तरेचे प्रोजेक्ट्स येता अँड दे आर गोइंग टू फिनिश गोवा सगळे कडेन. सो दिस इज द स्टेट ऑफ भंय आसपाक जाय म्हाका दिसता प्रत्येकाच्या मनान. जेन्ना तुका एक विचार कर तुजें घर तुजें उरचें ना, तुका तुज्या घरान रावपाक पयशे दिवचे पडटले आनी ते सुद्दां कदाचित अशें जावपाक शकता की तुका भीक कोणा कडेन मागची पडटली की बाबा आपल्याक रावपाक दी म्हणून. तेन्ना तुजें गोंय सारकें आसतलें काय? हें तुजें गोंय म्हणटलो तूं. म्हाका दिसता आमी म्हणटले की ना आपूण आनी दुसरे कडेन वचून रावतलो, पूण तूं स्वताचो जेन्ना जागा आसता न्ही तेन्ना कितलो सुखी रावूं शकता हे अंदाज अजून तुमकां येवंक ना. जाल्यार म्हाका दिसता खूब विचार करपाची गरज आसा. सर थँक्यू व्हेरी मच तुम्ही टायम दिलो म्हूण. आनी आमी हो कित्याक सांगलो म्हाका एकूच दाखोवपाचें आसलें की त्या टायमा वयले हेडलायन्स आशिल्ल्यो हे मेहनतान मेळिल्ल्यो गोश्टी आसा. स्टेटहूड म्हणा, ओपिनियन म्हणा किंवा लिबरेशन. खंय ना खंय तरी फ्रीडम फायटर्स आयज जर वचून फ्रीडम फायटर केन्नाय हांव म्हणटा की लिबिया लोबो सरदेसाय हांकां केन्नाय जर मेळत न्ही जाल्यार तांकां तांचे कडल्यान आयकपाक जाय की तांच्यांनी कितें केलां गोंया खातीर ते. तेन्ना तुमच्या आयकतना तुमच्या जे आंगार कांटो उबो रावचो ना जाल्यार न्ही तुमी सांगा केन्नाय. कारण तेंच्यांनी जे पळयलां खुबशे फ्रीडम फायटराक हांव स्वता मेळ्ळा, तांचे कडेन उलयलां. म्हाका दिसता इतले सुंदर रितीन तांच्यांनी ज्यो तांच्यो गजाली सांगिल्ल्यो आसा. फोंड्याचे म्हाका दिसता एक तांच्यांनी मागीर स्वताक शूटूय केले. एक फ्रीडम फायटर आशिल्ले तांच्यांनी बऱ्यो गोश्टी सांगलेल्यो की हार्डवर्क तांच्यांनी कशें केलें. कोरडे इतली सुंदर तांच्यांनी. आनी तांच्यांनी थोड्या दिसांनी म्हाका इतलें लागलें कारण तांच्यांनी ज्यो आल्दोनच्यो गोश्टी किंवा सावय वेरेच्यो गोश्टी इतले मेहनत घेतल्या. ही गोश्ट लक्षांत घेयात. बेश्टे फ्रीडम आमकां लिबरेशन बेश्टें मेळोंक ना, भारताक फ्रीडम बेश्टें मेळोंक ना, गोंयाक ओपिनियन पोल बेश्टें मेळोंक ना. ओपिनियन पोल वेळार सुद्दां रातचे 3 पर्यंत मिटिंगो गेल्लो आसा गोंयात. सो सर आयच्या ह्या दिसा एक लास्ट मेसेज आमच्या गोंयकारां खातीर. म्हाका दिसता ही मेसेज कशें घेतले लोक आनी कशें घेवपाक जाय ही तुमी चिंता, कारण हे तुमचे कडेन आसा गोंय कशें सांबाळप ते. बट सर येस तुमची मेसेज एट लास्ट. मेसेज म्हणजे आय एम अ टीचर ऑफ हिस्ट्री आनी फॉर द लास्ट 31 years आय बीन टीचिंग. आतां 32nd year सुरू जातलें. So many students, I have taught. हांव चित्तां, where are those students? खंय आसात ते स्टुडंट्स? Whenever we go to fight for any आंदोलन or we require the numbers न्ही. इतले भुरग्यांक शिकोवन आज तुका एक स्टुडंट जर मेळना हाजेर कित्याक पप्पा धाडना, मम्मी धाडना. पप्पा धाडना, मम्मी धाडना. सो पप्पा आनी मम्मी तुमकां खंयच धाडचे ना. तुमचें कर्तव्य कितें? तुमचें कर्तव्य तुमकां गोंया खातीर येवपाचें. पूण तें फिलींग जें आसा न्ही गोंया खातीर, म्हज्या गोंया खातीर हांव येतलो. हांव आपयता म्हणून न्ही, सर सांगता किंवा टीचर सांगता म्हणून न्ही. म्हाका दिसता हें झाड वाचोवचें. म्हजें जेन्ना काळजान तें पेट्टलें जाल्यार जातलें. पूण कितें फेसबुकाचेर तुमचे तांचे फोटोग्राफ्स पळयता म्हज्या स्टुडंट्साचे. म्हजे स्टुडंट हॅपिली मॅरीड विथ देअर फॅमिलीज. सो आय एम नॉट सेइंग एनीथिंग. ओके दॅट इज ओके. पूण हे तुम्ही जेन्ना गोंया खातीर आमी कॉल्स दिता एक्चुअली. आतां तुका वी सेंड मेसेजीस एंड ऑल, दे डोंट कम. माय स्टुडंट्स डोंट कम. वेर आर दे? 31 years इतले भुरगे शिकयले ते खंय आसा? सो 1 or स्टुडंट्स मे कम. सो व्हेरी रेअर. सो आनी यूथ जे आसात न्ही, यूथ जर कितें हांगा कितें असलें न्ही कोण आयला दे वील रन देयर. बट व्हेन इट कम्स आनी एक गोष्ट हातूर अशी आसा, 4 जाण जेन्ना बसता पळय तेन्ना गजाली करतले गोंय काबार रे म्हणून. म्हाका सांगतात न्ही ते यू आर डुईंग अ गुड जॉब सर म्हणून. सो टीचर अशें आशिल्लें की अजून पर्यंत कितें आशिल्लें, टीचर एनकरेजीस द स्टुडंट्स एंड वी से, टीचर से स्टुडंट, माय स्टुडंट हैज डन अ गुड जॉब. नाव व्हेन आय मीट देम दे से सर यू आर डुईंग अ गुड जॉब. कितें म्हणपाचें? सो दिस इज द स्टेट ऑफ अफेअर्स दॅट वी आर इन. आणि इट इज ऑन द स्टेटहूड डे आय एक्सप्रेस माय फिलिंग ऑफ फ्रस्ट्रेशन दॅट the youth are not coming in large numbers. Of course there are a number of activists whom I am very proud of. They are also young, they are coming. Okay, but I want my students to be on the ground. पप्पा धाडना मम्मी धाडना म्हणून हे सांगनाका तुम्ही. सारकें. म्हाका दिसता ही खूब इम्पॉर्टंट गोष्ट आसा. आनी म्हाका दिसता खूब पयलीं स्टुडंट्सांचो जो एक आंदोलन जालें तेज्या उपरांत म्हाका दिसता आंदोलन तशें पळोवपाक मेळोंक ना. आनी सद्या यूथ पावर कितें आसा न्ही समजोंक ना जाल्यार समजोन घेयात, भायर सरात.
गोंयान असे कितलेशेच प्रोजेक्ट सध्या जावपाचे आसात जे म्हाका दिसता गोंयचे पूर्ण चित्र बदलून दवरतले. ताजे जर जावपाक जायना जाल्यार तुमीच भायर येवन तूं म्हाका तो एक दिसता प्रोग्राम करतालो युवा पंथी म्हणून हय. एका चलयेन म्हज्या स्टुडंटान म्हणिल्लें तुवें विचारलें हू इज द फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा ताणें बाबासाहेब आंबेडकर म्हणिल्लें. त्या चलयेचो म्हाका असो राग आयलो आनी त्या चलयेक हांवें आपयलें आनी सांगलें हू इज द फर्स्ट चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा भाऊसाहेब बांदोडकर न्हू. शी सेड आय गॉट कन्फ्यूज बिटवीन बाबासाहेब आंबेडकर आनी भाऊसाहेब बांदोडकर सॉरी सर म्हणपाक लागलें. तेन्ना ते युवा पंथी जाणा, करतालो जाणा. आमच्या कॅन्टिनान तुवें केल्लो. सो अशे आमचे भुरगे आसात आनी आमचे भुरगे पूण सो आतां एनीवे आतां जर तांकां मातशी तरी हें आसा जाल्यार एटलीस्ट आय होप इन द फ्युचर एटलीस्ट दे येतले. कम ऑन. तांकां कंप्युटर दिना ते भायर सरतात आनी पूण ते हाफ तिकेट तेन्ना त्या भुरग्यांनी हाफ आंदोलन तिकेटीक. केलें म्हणून तुमी आज एन्जॉय करता. सो एक्झॅक्टली तेंय तुमी लक्षांत दवरपा जाय. एक्झॅक्टली म्हाका दिसता खूब चेंज जावपाची गरज आसा. सो थँक्यू व्हेरी मच. हय. देव बरें करूं तुमी टायम दिलो Yes. म्हण. थँक्यू व्हेरी मच.